फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलें की जे इलिगल बीफ आहा ते चडशे करून जे चॅकपोस्ट आमचे गोवा एंट्री जाता थंयसर चॅकपोस्टांतल्यान येता इलिगल आसल्या कारणान. आमी मोले पळयले, चोर्ला घाटा वयल्यान जे येता ते बीफ ते आमी धरतना पळयले आनी एका सायडीन पळयले जे भायल्या स्टेटींनी रेल्वेनी हाडटाले बीफ ते खंय तरी आमी रेल्वे पुलीस आहा, कोंकण रेल्वे पुलीस आहा, तेंच्यांनी धरलेले. पूण आज एसीबीन जे एंटी करप्शन ब्युरो आहा तेणे आज खंय तरी जे कोंकण रेल्वे पीआय आनी जो हेड कॉन्स्टेबल आहा तेका खंय तरी एरेस्ट केला. राती लेट नायट तांकां एरेस्ट केला. तांकां धरपाचें कारण म्हटल्यार तेंच्या कडेन एक कर्नाटकाचो एक बीफ ट्रेडर जो आसा तेज्या कडल्यान 25,000 रुपया डिमांड केल्लो बीफ ट्रान्सपोर्टा खातीर. सो तेका एंटी करप्शन ब्युरोन खंय तरी रेड हँडेड धरला आनी पीआय सुनील गुडलर आनी हेड कॉन्स्टेबल हुसेन हाका आतां एंटी करप्शन ब्युरोन आतां एरेस्ट केला. सद्या तेंची मेडिकल जाल्ली आहा आनी तांकां आतां सांजचे म्हटल्यार पुलीस कस्टडी खातीर ताका कोर्टा मुखार उबे करतले. सो जशी जशी अपडेट येतली तुमकां तशी आमी अपडेट घेवन येत रावतले. हांव ओमकार फळारी, प्रुडंट मिडिया खातीर.